मगळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांव देव बरो दीस मागता. माय म्हयन्यांत आमी आसा. माय म्हयन्याचो पयलो इतर आज आमी आचरण करच्या वखदां फाटल्या म्हयन्याचो आमी जेजून केल्ले सर बरेपणां गरगां दिवया. फुडल्या म्हयन्याक ताची कृपा मजत मागया. सरस्परा देवान केल्ले सर बरेपणां गरगां जावन ताची स्तुती करून हें आराधन आमी करता आसतना आमी देंबेर पडया. जेजू बरो गवडी आमकां तो राखता सांबाळता. जेजू बरो गवडी आमकां ताणिल्ल्या वेळार प्रशांत उदका सर्ती तो आपूण व्हरता. जेजू बरो गवडी आमी भुकेल्ल्या वेळार आमकां तो पांचव्या सर्व सर्सी आपूण व्हरता. कित्याक तो जावन आसा जिवीताचो उंडो आनी तो जावन आसा जिविताची झर. म्हाका खाता आनी म्हाका सेवता तो सासनाक जियेतलो म्हणलो जेजू आज आमच्या मदें येता आसतना ताका आमी आराधन करुया आनी भक्तीन गावया गीत. जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक भोळ्या सर्गी तांतो देवलोय सोदो म्हाका आयलोय पळय हांव देशेळी तुका सुकोन गेले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसरो सोडनाका पळय हांव देशेळी तुका सुकोन गेले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रूंग सोडनाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका येमकोंडाक वाट धरली साय ओडादागली पाठी म्हाका पळय गोंयान तुज्या लिपण नाळूं पवित्रतां दोवो सदाकाळसां पाठी म्हाका आपय गायन तुज्या लिपण नाळूं पवित्रतां दोवो सदाकाळसां. मगाळा जेजू हे भोव पवित्र सक्रामेंता मुखान तूं आमचे मदें करूं हजर आसाय. तुका आमी आराधन करता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुका वखणटा हांव. तूं सर्पद्वेदार ककुळदार विश्वासी मोगाळी मैपसे देव देव अब्राम असो देव इजाक असो देव जाकोब असो देव सगळ्या मनुश्यकुळ असो देव आदी आसुल्लो आतां आसो आनी मुखार आसो देव. तूं सर्व जाणाय तूं सर्व शक्तिवान तूं सर्पद्वेदार तूं सगळ्यांनी आसाय. तुका आमी आराधन करता हांव सोम्या तुका आमी दिन वाचता हांव. हो माय म्हयनो पळोवंक आमकां फोव केल्ल्या पासो तुका आमी अर्गां दिता हांव तुजी स्तुती करता हांव. सर्व जनांगांनो सर्वेस्पराची स्तुती करा म्हणटा कीर्तन 117. त्याच प्रमाणे आमी तुजी स्तुती करता हांव सोम्या. स्तुती करचें आमचें कर्तव्य स्तुती करचें आमचें वर्तें भाग तुवें आमकां दिल्लें वर्तें देणें देखून आमी सरपडो नमान करून तुका आराधन करता हांव. आराधनानी सगळीं वंदन करून जीवाने आम
आमचे समर्पिता आराधनानी सगळे वंदन करू जीवाने आमचे समर्पित तकली बघा नमस्कार करना आराधनाने वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता परत एक पडे आराधनाने वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता अर्गान तुका समिया जेजू उगडप तुका समिया जेजू आराधन तुका समिया जेजू वंदन तुका समिया जेजू हालेलुया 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 आम्ही बसया मगळ बाबडीनो कीर्तन 100 म्हणटा तुम्ही सर्वपृथ्वीच्या लोकांनो सर्वेस्पराची स्तुती करा ताच्या नावाची स्तुती करा ताच्या महिमेची स्तुती करा कित्याक स्तुती करचें आमचें कर्तव्य कित्याक तो आमचो रचणार तो आमचो सांबाळणार रचणाराची स्तुती करूंक जाय कित्याक आमकां एक नवो दीस नवो म्हयनो आमकां ताणें दिला त्या पासून ताका आमी अर्गां दिवया उबी रावया ताच्या मनाक गीत गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया म्हणल्यार आमी गीत गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया सगळीं ताळी पेटोवन अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया तुमची जबाब अर्सून गावया देवा बापा अर्सून गावया जेजू सोम्या अर्सून गावया पवित्र आत्म्या अर्सून गावया त्रिएका देवाक अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया सगळे व्हडल्यान अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया जीवदाताराक अर्सून गावया जिवीत दिल्ल्या अर्सून गावया कृपेवंताक अर्सून गावया ससनाच्या बापाक अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया दैवीक उजवाडाक अर्सून गावया रायांच्या राया अर्सून गावया सताच्या आत्म्याक अर्सून गावया सर्पद्वेदाराक अर्सून गावया आमी अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया आमी अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया अर्सून गावया आमी अर्सून गावया हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया अर्गां तुका समियान जेजू अर्गां तुका उगडप तुका समियान जेजू आराधन तुका समियान जेजू वंदन तुका समियान जेजू हालेलुया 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 बशा एक बर समिया पडया आमी मगळ बाबडीनो आमचो सोमी आमचे मदें हांगासर आसा हो आमचो सोमी काकूळ दिसो सागोरू
काकुळदिसो देव मोक्षसो देव पदवेदार देव आमच्यामध्ये आसा. आज आमी ताचे समोर आमी हांगासर आसां. ताणें केल्ल्या सर्व बरेपणाक अर्गां दिवच्याक आराधन करच्याक आमी हांगासर आयल्या. मगळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर म्हणटा जेजू जिवीत असो मुंडो, जेजू जिवीताची झर. कोण म्हजेर विस्वास दवरता आनी म्हाका सेवता, कोण विस्वास दवरता आनी म्हाका खाता आनी पियेता, तो सासनाक जियेतलो. म्हणजे मोगाचे भाव भयणीनो, जायते पटी आमच्या जिवितांत सोम्याक आमी तिरस्कार केल्लो आसा. सोम्याची अखंड पातयेनी दवर नातलेली आसा. थोडे पटी आमच्या जिवितांत सोम्याक आमी पयस केल्लो आसा. ह्या संदर्भार खंडीत आमी भक्षणे मागूंक जाय. हे घडी पुरो आमी थोडे दांपया, आमच्या हाताचे दवरया. देवाच्या उपादेसा वयर आनी आमच्या जिविताच्या उतराखंड्यांनी केल्ल्या पातकांची दूख धरया. देवाचे उपादेश फवते प्रेम पाळोवंक नात. एका दिसा देवाक फवतो मान गौरव दिवंक ना, बाबत आमी दवरूंक ना, दंडळलो आसा. आयतार सोन भंगेवणपणी सांबाळनासतना आमी त्या पवित्र दिसा अकमान केल्लो आसा. आमी प्रते रितीने देवाचें नांव तवळ तवळ काडून फुटी मारन देवाच्या नांवाक अकमान केल्ली आसा. आमच्या मलगड्यांक, आमच्या वय बापायंक, आमच्या मलगड्यांक, मणियऱ्यांक फवतो मान दिनासतना तांकां आमी अकमान केल्लो आसा. आमी उतरांनी थोडे पटी जिवेशी मारलेले आसा आनी आमी फेऱ्याच्या वस्तूची आशा करून चोरी करचे प्रयत्न केल्ले आसा. फेऱ्याच्या स्त्रियांची दादल्याची आशा करून प्रतवराची करणी करचे प्रयत्न केल्ले आसा. फट साक्ष सांगून निती विरोध सता विरोध आमी गेल्ले आसा. हे सगळ्या पथकांची दूख आमी धरया. सुमेलक्षें बक्षणें मागया. जायते पटी आमच्या कुटुंबांत जियेतना भुरग्यां तेरागार जाल्या, आवय बापाय तेरागार जाल्या, पती तेरागार जाल्या, पतीने तेरागार जाल्या, सासूमाय तेरागार जाल्या, कुटुंबांत थोडे पटी ना समाधानी जाल्या. खुबरो आमी केल्यात, पेल्याच्या विशयांत वायट उलयल्या आनी जें कितें हांवें करूंक जाय तें करिनासतना फाटल्या म्हयन्यांत उरल्या खातीर सुमेलक्षें बक्षणें मागया. आनी जायतें बरें काम आनी आमी करयेचें आसल्या फाटल्या एप्रील म्हयन्यान, पण आमी करूंक ना. सुमेलाची कृपा मागया, सुमेलाची कृपा मागया आमी, सुमेलाचे बक्षणे मागया आमी. हांव म्हणटा तेज्या उपरांत तुमी म्हणा, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया. सांगाता, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया. राग केला सोमिया, मसूर केला, कपट पण मोतीन चिंतला, वायट उलयल्यांक, खबरो केल्यांक, पेल्याचें मन दुखयलां, जें कितें करूंक जायत करिनासतना रावल्या हांव सोमिया. अपराधी जाल्या हांव. पास्कांचें फेस्त आचरण केलें, भगवंत हप्तो आचरण केलो, पण जिणी परिवर्तन करूंक चुकल्या हांव सोमिया. बक्षणें मागता, बक्षणें मागोवन म्हणटा, हांव म्हणटा उपरांत तुमी म्हणा, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर, काकुळत मोची कर सोमिया, काकुळत मोची कर सोमिया. मगळ भाव भयणीनो, इकडी भरपूर सोमिया पडे आमचो सोमिया आमचे मदें आसा. तो बड्या आमच्या मदें आसा. तो फाटल्या म्हयन्यांत आमचे सवय आसलो. आमच्या मुखार रावून आमकां ताणें वाट दाखयलेली आसा. आमच्या फाटल्यान रावन आमचें संरक्षण केल्लें आसा. आमच्या बगले रावन आमकां सांगात दिल्लो आसा. आमचे भितर रावून आमकां ताणें भलायकी संतोश समाधान दिल्ली आसा. आमचे वयर रावन निरंतर आशिर्वाद लाभलेलो आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवंक जाय. फाटल्या म्हयन्यांत जावं पुरो जागरणाची रात, जावं पुरो फाटल्या म्हयन्यांत भगवंत हप्त्याचें आचरण, जावं पुरो परगट कुर्सवाट, जावं पुरो निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार, हालेलुया संदवार, जावं पुरो ताळयांचो आयतार, जावं पुरो पास्कांचें फेस्त, सगळें बरें करूंक ताची कृपा आमचे ती वळशी ताणें केल्ली आसा. करिज्माच्या काळार गोवा पुरब्याची रितीर करून देवाचें उतर आमी आयकून संतुश्ट जाल्ले आसा. तशी सगळी रातभर जागरण करून देवाची स्तुती करून आमी ताका आमी ताची स्तुती केल्ली आसा आनी ताची बेसांवां जोडलेलीं आसात. उर्देचें कार्य भोव अपुर्बायेन करन जायते 5 जाणां नव्या दिवकुनांक ह्या जागी दिक्षा दिवन
हो संभ्रम सोलोन पवीस सभेक उत्ती दादूस काय हो केल्ल्या पासून ताका आमी अर्गां दिवया जे कितें आमी आदल्या म्हयन्यांत करूंक येवजिल्लीं सर्व कामां बऱ्यान केल्यांत बऱ्यान जाल्यांत आनी ह्या पासून देवाक आमी अर्गां दिवया ताचे विणे आमी कांयच करूंक शकना देखून सांव पावलो म्हणटा हांव कितेंय आसा जाल्यार सुमया वरवीं आसा सुमयाचे कृपे वरवीं आसा देखून हांव सुवार्ता प्रगट करिना जाल्यार हांव एक निर्भागी हांव कितेंय हांव आसा सुमया वरवीं आसा सुमयाचे कृपे वरवीं आसा म्हजे अस्कतकायन तोच म्हजें बळ आनी म्हजे संगी तूं आसतना हांव कोणाक भियों हांव कित्याक भियेसय देखून सुमी म्हजे संगी आसतना म्हाका कसलेंच बेना म्हणटा तो वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीन हो सुमी आमचे समय आसा ह्या सुमयाक आमी पातये जाय सुमयाक थंय विस्वास दवरी जाय ह्या सुमयाक थंय भावार्थ दवरी जाय तो व्हड मात आमचें जिवीत आमी घट करूंक शकता जैते वन करूंक शकता देखून ताणें केल्ल्या सर बरेपणा उपकार बावड्या हें फकत फिरगजेक मात्र न्ही तुमच्या जिवितांत तुमच्या घरांत म्हटल्या म्हयन्यांत कितलें बरेंपण जालां पळया बरीं तुमचीं भुरगीं बरें करून शिकल्यांत बरें करून मार्क्स जोडल्यात बरें करून पास जाल्यांत आमच्या इस्कॉलाक बरें रिजल्ट फावो जाला आमच्या इस्कॉलाक बरें रिजल्ट फावो जाला सगळ्या स्टेटांत आमच्या भुरग्यांक दोगांक आमच्या इस्कॉलाच्या दोगां भुरग्यांक 4th रँक फावो जाला सगळ्या स्टेटांत 4th रँक फावो जाला आनी 36 भुरगीं डिस्टिंक्शनां पास जाल्यांत तें भाग आमचें देवान आमकां फोव केला ह्या पासून ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया आमच्या भुरग्यां पासून आमी अर्गां दिवया आमच्या युवा जाणां पासून आमी अर्गां दिवया काजरी जोड्यां पासून अर्गां दिवया आमच्या मलगड्यां पासून आमच्या आवय बापाय पासून भाव भयणी पासून आमी अर्गां दिवया परगांवांत आसात आमची भाव भयणी तांच्या पासून आनी आज हें आराधन करतात माध्यम मुखांतर त्या सर्व भाव भयणी पासून भक्तिकां पासून आमी अर्गां दिवया उबी रावया ताच्या मनाक अर्गां तुका म्हणलें गीत गावया अर्गां तुका सुमिया सगळीं व्हडा ताळ्यान अर्गां तुका दुनिया अर्गां तुका आतां आनी सुसना परत एक बडे सांगता अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका दुनिया अर्गां तुका आतां आनी सुसना तुवें म्हाका रोसलो तुजो मोगच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय ससाण सुका पावच्या तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय सगळीं सांगाता अर्गां तुका सोमिया सगळीं अर्गां तुका दुनिया व्हडा तळ्यान अर्गां तुका आतां आनी सुसना अर्गां तुका सोमिया जेजू उगडाप तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया जेजू हालेलुया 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 बाबडीन सोमी म्हणटा या तुम्ही कष्ट केल्यानं वजन वयतल्यान हांव तुमकां विशव दिता हे तुम्ही कष्ट केल्यानं वजन वयतल्यान हांव तुमकां विशव दिता हे तुम्ही बरवशान या तुमचे तकल्यो कलंदन या कळनासतना मगा आणि हांव तुमकां आशीर्वाद दितलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बापुरब्याचे संगत म्हज्या मोगाच्या बाबडीन सोमयाचेर विश्वास दवरून पातयेन दवरून येता तो सकड तो जैतेवन जाता आज तसलो बाबार्थ आमकां आसा की ना तसली पातयेनी आमकां आसा की ना देखून एक वेळ सोमया पळया सोमया लागीं मागी आमी सोमयाक आमचें जिवीत समर्पण देवया आमी कित्याक आमचो सोमी आमचे मदें आसा तो आमचो बरवसो हो आमचो बरवसो आमकां कितेंच निराशी करिना देखून हे आमच्या सोमयाची आमी विश्वास दवरया तकले आमी सोमया ती बागोवया आमच्या हात अध्याचेर दवरया सगळें आमचें समर्पण करया समर्पण करच्या पयलीं सोमी आमचो बरवसो ताचेर आमी पातयेता म्हणलें आमी मानून घेवया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा सगळीं सांगाता तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कश्टांची मोडा मुझे आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू आमचो बरवसो ह्या आमच्या सोमयाचेर बरवसो दवरून पातयेवन सांगता आमी मागे
तुझे रावपात येता जेजू मोगळा जेजू मोगळा तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू दयाळा जेजू दयाळा तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू मोगळा जेजू मोगळा तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू दयाळा जेजू दयाळा कष्टाची मोडा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळार तुझे रावपात येता तुझे रावपात येता जेजू मोगळा वय सुमिया तुझे रमीपात येता कष्टाची मोडा कंत बेजाराई आमच्या मदीं आयलेल्या वेळार पिडा शिडा आयल्या वेळार कष्ट बळवळे आयल्या वेळार आकांतान आमी भरलेल्या वेळार समी आमी तुजेर पात येता तुजेर बरोबर वसता आनी आमचो बरोबर सोके सिर आमकां निराशी करिना हे बरोबरशान सुमिया ह्या म्हयन्याची इरादे आमी तुजेर मुखार आमी दवरता ओ माय म्हयनो ओ म्हयनो आमकां मोगाचो म्हयनो जायते कामां कार्य ह्या म्हयन्यांत आसात मोगाच्या सुमिया पापसेबान देवादीन फ्रांसीस ह्या पापसेबान आमकां ह्या म्हयन्याचो विरोध दिल्लो आसा काम नासलेल्या कामां मेळच्या पासत विजा नासलेल्या विजा मेळच्या पासत कस्ता नासता अडचणे वळख जाल्यार कुटुंबा पासत मागच्या की जायती जाणांनी काम केल्लें आसा सांबाळ मेळनासतना परगांवांत कश्ट दिल्लीं आसात परगांवांत विजा नासतना कश्ट दिल्लीं आसात परगांवांत फावो तें काम नासतना कश्ट दिल्लीं आसात गांवांत काम नासतना कश्ट दिल्लीं आसात देखून ह्या सर्व भाव भयणी खातीर मागोवंक विनंती आसा तशेंच मोगाळ समी आज विशेश करून मागता आमी आमच्या क्रिस्तीचेर बेड्याचेर आनी आमच्या कश्ट वावंटीचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या म्हयन्यांत आमी तुजे लागीं मागता समिया देखून आमच्या सर्व वावराचेर आमच्या कामांतल्या कामां मेळच्या पासून विजा नासलेल्या विजा मेळच्या पासून उदंड दयाच्या आशिर्वादान हर एकल्यांक बर मध्यम मुखांत रंगसर आराधन करता त्या सगळ्या भक्तिकांक तुजे बेसवानी बर समिया तशेंच आनी एक इरादो आसा मोगाळ समिया तुजे मुखार आमी दवरता सर्व आमच्या भुरग्यांक तुजे बेसवानी बर जायते बरें रिजल्ट आपणावन पास जावन मुखल्या क्लासीक ते येतात आनी नवें शैक्षणीक वर्स थोड्याशा दिसांनी आराम जाता तांकां जाणवाय दी गिन्यान दी चुरूकाय दी मोबायलाचें पिशें तांणी सोडूंक मोबायलाची सगळं एडिक्शन आसा तें पयस करूंक कितें ताका डिप्रेशन आसा कितें अस्कत काय आसा तें सगळें पयस कर समिया तांचे थंय जाणवाय रस गिन्यान रस चुरूकाय रस ह्या मुखांतर तांचें जिवीत नंदन कर फुडलें वर्स शैक्षणीक वर्स तांकां तें आशावादी जावं दी बेसावादी जावं दी कृपेचें जावं दी जैताचें जावं दी संतोषाचें जावं दी समाधानाचें जावं दी ताणें शिकचें सिकाप करचें लिसांव हर एक करणे बऱ्यान करून तुजी कृपा सगळ्यात फावो कर समिया आनी तिसऱ्यान आमी मागता समिया आज विशेश करून आमच्या पृथ्वी पासत कठीण धगेन आमी वळवळटा समिया भिरंकूळ धग आसा आनी धग आमकां सोसूंक जायना असली धग आमी वळवता आसतना समिया आज आमच्या पृथ्वेक थंड करची गरज आसा ही पृथ्वी थंड जावची गरज आसा प्राणिया पक्ष्यांक जिवियांक मनशाक कुळाक जुका सडांक उदकाची गरज आसा सुशेग गरज आसा समिया बरो पावस आमकां धाड वेळार पावस धाड पावसाक आमी आयती आसा पावसाक आमी राखून आसा समिया मुखल्या म्हयन्यांत पावस इल्ले दीस आराम जावच्या फुडें आमकां बरो पावस फावो कर गडगडाट झगड्यांतले वारा वदळ्यांतले विघ्नान वरांतले आमकां निवार समिया पृथ्वीक जाय पुरतो कृषी बिड्याक जाय पुरतो पिवच्या उदकाक जाय पुरतो बरो पावस आमकां दडून आमकां बेसावानी बर पृथ्वी उदंड दयाच्या आशिर्वादांनी नेटय समिया तुजे उदंड काकूळ दिन आमकां बर तुका साध्य म्हणल्यार खंयचें तुका सरसंगती साध्य तुजेर विश्वास दवर मागता समिया हे सगळे भाव भयणी खातीर मागता विशेष करून आज ह्या म्हयन्याच्या पयल्या इतरा मेच्या 4 तारखेर आज हांगासर ह्या देवत्या बाजार आसात तांचे तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल नव्यान ह्या जो की दिक्षा घेतलेलो बाप मोरबीन हांगासर आसा तो पयले मी साज पेटयता ताचे तुजो आशिर्वाद घाल समिया तुजे बेसावानी बर तुवें ताका अभिषेक केलाय ताचे मुखल्या जिवितांत उत्तम रितीन तुजे मिसांव करून ताका कृपा जाणवाय गिन्या सगळे फोव कर आम्हा हर एकल्याचे कृपेचे बेसावानी बर पिडेस्तां बरी भलायकी फोव कर कामां करतल्यांक सकत आनी बोळ लावय आनी विविध रित्या कंदी बेजारान आसल्यांक सुख संतोष फावो कर समिया जेजू तुका साध्य म्हणल्यार खंयचें ना तुका सरसंगती साध्य तुजे विश्वास दवरून मागतल्याची मागणी आयकताय हे सगळे भाव भयणीची मागणी मानून घे समिया मानून घे तुजेर विश्वास दवरून मागता समिया तूं आमचो बरोवसो तूं आमकां कितें निराशी करिनाय ह्या बरोवसान आमी अतिरिक्ता मागता समिया तुजे कृपेच्या बेसमानी बर सर्वस्व आमी तुका दिता म्हजी कूड म्हजो आत्मा म्हजी कुडीची सगळी पिडा शिडा कश्ट कंत बेजाराय सगळी तुका समर्पिता सोमिया तुका सगळे समर्पित दिता सर्व दिता सगळी आतुबान सर्व दिता सगळो म्हाका सोडवण दारा हांव समर्पिता सर्व दिता सगळी आतबान सर्व दिता
सगळंच म्हाका सोडवंदारा हांव सामर्थ. सगळे आमचे समर्पण करून परत एक बडे सर्व सावधी. सगळे आमचे जिवीत तुका समर्पित हांव समया. सर्व सावधीता सगळंच म्हाका सोडवंदारा हांव सामर्थ. हालेलुया शदल बल बलंदललैया हला हला. हालेलुया शदल बल बलंदललैया हला हला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निरंतर हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू समया आमच्या सुंदर आमच्या पैसा आम्ही तुकाराम गादी तावायसोदीस पाहू केल्यापासून 9 महिना पाहू केल्यापासून करीत असताना हे सगळे भक्ती तुझा आशीर्वाद का तुझी करून तुझी देवी सगळ्यांच्या चिरचिरे बळी जे पवित्र रक्तांत का तुझी दुर्गत तुझ्या वांदक करून तुझ्या वांदक का तुझ्या वांदक का बेसवारी पर सर्व इटांना विघ्न दरबारात तुझ्या श्रेष्ठ वार या माई महिन्यात निकलचे हरी कामा कामानं दिला कामा भोग कर संभाळ महिन्यात संभाळ भोग कर विजानांचा विजा भोग करे आमच्या कष्ट आमचे तुझा आशीर्वाद कर मुख्यांचे आशीर्वाद कर तुझे सुखाचे आशीर्वाद कर पृथ्वीचे आशीर्वाद कर पाऊस आमच्या आम्ही घरचे वावराचे आशीर्वाद कर आमचे बंगल्यावर वाढते आमचे मंडळ आमचे संरक्षण कर आमचे बंगल्यावर आमच्या संघाने आमचे पितरांना संतोष भाऊ कर आमचे वैर निरंतर आशीर्वाद समोर आपण निघून कर आपण निघून कर. टच टच टच. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका समिया जेजू मंगळाम तुका समिया जेजू रदाम तुका समिया जेजू. हालेलुया हालेलुया. समिया स्व आशीर्वाद घेऊन गावी अंकित येते वडा सक्रामेंता येद्या वडा सक्रामेंता सहस्रनाम करूया पुरुया त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सलवोर्वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्लासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका तळ्यात हरसिता तुका दोघांच्या स्पिरितान समसमी नावाडता. आमेन. प्रार्थूया हे देवा या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्ट सुगडास तू आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचं फळ सुद्धा आमचे दिंबोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रा मान करून देईन आमकां भोव कर. फाटल्या महिन्यापासून तुका आमी अर्घ देत असताना फाटल्या म्हयन्या आमचे सवय रावन आमकां आशिर्वादांनी भरून सर आमची कार्य सर आमची कामां सर आमचे पैन बऱ्यान करूंक आमकां आदार दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्घ दिता. फुडल्या म्हयन्याक तशेंच मजत आमी मागता. तुजे कृपेन आमकां बर आमी करचो वावर आमी करची कामां आमी करचें पैन अरी एक तुज्या मानाकानी महिमेक आमी करूंक ह्या मुखान तुजी बेसांवां तुजी चडवण आनी तुजी कृपा आनी तुजी आशिर्वादां निरंतर बगूंक आमकां भोव कर म्हूण आमी मागता. जोची येता रास वर्स लेताय ससनाच्या ससना.
स्पोरा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गातां काळजांत दिन वाजता दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गातां काळजांत दिन वाजता आच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एकवटायता दैवीक तुझ्या बळान सोम्या जिवीत तुला बैतात दरबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गातां काळजांत दिन वाजता मुगळ भावभयणीनो तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता पास्का काळाचो तिसरो आयतार आज आमी संभ्रमतना माय म्हयन्याचो पयलो आयतार आमी संभ्रमता माय मुखांतरे देवाची भरपूर आशिर्वादां समेची बेसांवां तुमकां सदांच फावो जावं दीत म्हूण ह्या संदर्भार मागता ह्या संदर्भार एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर मागया 50 वर्सांचो लग्न जिविताचो उडास कडून देवाक अर्घस जावन आज मिसाचें बलिदान भेटयतात डेनियल आनी हिल्डा कोरिया रुजाई वडो तशेंच आज फातिमा वाड्याघरांत तांच्या वाड्याचें फेस्त आचरण करतात फातिमा मुखांतर लाभलेल्या सर बरेपणाक देवाक अर्घस जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयतात तांचे बसून आमी मागया देवदीन सेलेस्टीन कुटिना जत्म्या मेसिता प्रियाल ठिया मस्करेनस मंती वडो देवदीन सिल्वेस्टर एंटनी मस्करेनस जत्म्या मिसिता प्रियाल ठिया मस्करेनस मंती माई वडो देवदीन गिलबर्ट मस्करेन जत्म्या मिसिता प्रियाल ठिया मस्करेनस मंती माई वडो कुटमा देवदीन जला संदे जत्म्या मिसिता प्रियाल ठिया मस्करेनस मंती माई वडो अर्गसॉन मिसबेटा ब्लोसिल्ला डेसा कोशिश वडो जलमदिसा अर्गसॉन मिसबेटा सैमुअल मार्क रोड्रिगेस वलंकनी वडो कुटमा देवदीन जत्म्या मिसिता रोहित रोड्रिगेस लुट्स वडो अर्गसॉन मिसबेटा क्रिस्पिन मैथ्यू सिक्वेरा नित्यादर वडो देवदीन बेनेडिक्टा ललिता यत्म्या मिसिता प्रीति आणि संतोष रोड्रिगेस वलंकनी वडो अर्गसॉन मिसबेटा एल्वीरा आणि विनोद डेसा नित्यादर वडो देवदीन लुईस आणि थेरेसा पिंटो आत्म्या मिसिता लॉरेंस पिंटो नित्यादर वडो जलमदिसा अर्गसॉन मिसबेटा जोलिटा डिसोजा कोसेस वडो जलमदिसा अर्गसॉन मिसबेटा ग्लेनिशा फर्नांडीस फातिमा वडो 22 वर्सांचो लग्न जिविताचो उगडास कडून देवाक अर्गसॉन मिसबेटा अल्विन आनी सुनीता सेरावो मंती माई वडो अर्गसॉन मिसबेटा जेनिफर लोबो स्पेट अर्गसॉन मिसबेटा एडविन हेलेन लोबो आणि कुटुंब वेलंकनी वडो देवदीन एंटनी आणि एलिजा लोबो जत्म्या मिसिदा एडविन एलेन लोबो आणि कुटुंब वेलंकनी वडो देवदीन पीटर डिमेलो जत्म्या मिसिदा जेसिंता डिमेलो वेलंकनी वडो तशेंच अर्गसॉन मिसबेटा जॉनिटा डिसोजा कार्मेल वडो हे सर्व देवसोद मागया मा समेस्तां बसोद मागया जे कोणा मागतान बसयला ताचो उगडास कडून तांचे बसोद ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आज विशेष करून मागया बाब मरविना बसोत ह्या जगी दिक्षा आदल्या 30 तारीखेर घेवन आज पयले मिसें भेटयता आसतना स्वामी जेजू क्रिस्त ताका कुरपेन बरोवन दी आनी बेसांव नेटोवन दी सगळें जिवीत ह्या जगी जिवीत सुखाचें समृद्धीचें ऐशिशें जावं दी म्हूण ह्या संदर्भार मागया सांगता आमचे मदें आसात बाप हेराल्ड तावरो गांवांत ते बेळवाई पिरगजेचे ते आमचे मदें ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटेली जाल्यात तांकांय आमी स्वागत मागता तांचे बसोती ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमी समेस्तां बसोन मागया जे कोणा मागतान बसयला सुगडास कडून तांचे बसोत मागया माध्यम मुखांतर मिसाचें बलिदान भेटयता ते आमच्या सर भाव भयणी खातीर आमी मागया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाच्यानो आज आमी पास्का काळाचो तिसरो आयतार संभ्रमोंक एक कुटाम जावन सोम्याच्या एवकरिस्ताच्या मेजा बवारे सांगाता मेळ्ळ्या आयची देवस्तुती पुनर्जिवान जेजू आमचे संगी रावून आमचे ते नवो भरवसो दिवंक शकता म्हणलो संदेश दिता पुनर्जिवान जेजू
आज आमकां ताच्या कुडी रक्ताचें जेवण ह्या पवित्र एवकारिस्तान दिता आनी आमकां कृपेन आनी सक्तीन भरता आनी ताका धैर्यान साक्ष दिवंक धाडटा. हे लिसांव मोगान स्विकार करूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया. आज आमी फातिमा वाड्या घरा आमच्या पात्रोन संताक मान करून वाड्याचें फेस्त आचरण करता. फातिमा माये मुखान आमच्या वाड्याक लाभलेल्या सर आशिर्वादा पासत धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. आनी मुखल्या वर्सा फातिमा माये मुखान आमच्या वाड्यांतल्या सोमेस्त भुरग्यांक, युवा जाणांक, पिडेस्तांक, प्रायवंतांक, परगांवांत आसलेल्या सोमेस्तांक संतोषाची आनी समृद्धीची बेसावां निरंतर फावो जावं दीत म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक हांव अर्गां दिता आसतना आयची सर वचपां निराशी जाल्ल्या शिसांते जेजू बर वसो दिता. एक घडीभर आमी मौनपणी खंयसर बर वसच्यान सुकून गेल्या आमच्या पातक्याचें आमी दूख धरया आनी पवित्र रितींत वांटो घेवच्या खातीर आमचीं पातकां आमची ओळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सगळ्या अवसर सांगता. मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत परमेश्वरान संकार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात मागता. सर पदवेता देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवाक, महिमा देवाक, महिमा देवाक, उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्रज्ञा सांगती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर.
आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुता जेसूक तुवें पुन्हा जिवंत केलय आनी मनशा कुळाचो फुडारी सोडवणदार जावंक नेमलय. सरसने बराबर ताका वाकाण ताचे काडचे पातकाचे बक्षाने आनी दैवीक जिवीत घेवं उपकार काळजान मरा पर्यंत ताचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या मोगान आमच्या भाव भयणीचे साखरेक लागून आमकां करपा दे. आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्यावेळी श्रेष्ठ याजकान धर्मदूतांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाय म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. पूण तुमी तुमचे शिकोण अख्ख्या जेरुसलेमान पायस केला आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रोन आनी धर्मदूतान जबाब दिली, आमी देवाक कालजयचे मनशाक न्हय. तुमी कुर्सारून कळून जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोगसणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सोडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडलेल्या सांगतीक आमी आनी पवित्रत्मसो साक्ष. आपणा काल जातल्या सोमेस्तांक देवान होस्त पवित्रत्म दिला. तरी पूण धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जरबद मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाय म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचूंक सोडले. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतान पाटी परतले. देवाचे उतर. देवाचे ओडकार. आमी तुका वाकंताव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकंता सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मनाक म्हजेशी उल्हासूंक सोडले नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पातळांतलो वाटयलोय. फोंडाक वचूंक सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलो. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तानो, ताचे कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्घां दिवन हरसिया. ताचो राखडयेन निवता, पूण ताची दया जीवनभर पाळता. सगळी रात जरी दुकाने काडूंक पडली तरी फांत्यार काळजांत उल्हास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें
उगडापण पुस्तकांतलें वसाप हांव जुवांव आनीकय पळयोन आसतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो सिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मलगड्यांचे भोंवतणी रावन व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटाले जिवेशी मारलेले ते शेळयेक पावो सर्व पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जणवाय बोळू मान महिमा आनी स्तुती आनी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीचीच रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगळापू मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक तेदवां त्यो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दिताल्यो आनी मलगडे सरपडून नमस्कार करताले देवाचें उतर देवाचे ओडकार हालेलुया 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 सर्ग संसार सुरसना क्रिस्त जीवन जालो आणि अख्ख्या मनुष्य कुळासून तो सोडवणदार जालो हालेलुया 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 सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तें अशें घडलें सिमोन पेद्र जवळो म्हणटात तो तोमास गलिलियाच्या काना शाराचो नथानयेल जेबेदावाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर 2 सांगाता आसले सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वेतां ताणें ताका म्हळें आमी तुजे सांगाता येता अशें भायसर ते दोनीर चडले पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना दीस उसवाडून येतना जेजू तडीर उबो आसलो शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना इश्टानो कांय तरी मासली पडली गी म्हणून तो तांचे लागीं विचारी लागलो कांयच ना म्हणून ताणें तांकां जाप दिली तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटास ताणें जाळ उडयलें तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ वडोवंक जालें ना तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें सुमिस तो सुमी म्हणून सिमोन पेद्रून आयकतच मासली पाकतना काडून दवरलें वयलें वस्त्र पेंकडाक रवून ताणें सरोवराक उडी मारली पूण हेर शीस मासल्यांनी भरल्लें जाळ उडीत दोनीचेर फाटीं आयले तडितांव ते चड पयस नातले चड उणे 200 हाती भर जायत तडीर देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी ती उंडोय आसलो जेजू तांकां सांगलें तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा देखून सिमोन पेद्र दोनीर सोडून जाळ उडीत तडीक वड हाडून आयलो जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो मेजून 153 मासली इतली आसुनूय जाळ पिंजूंक नातलें जेजू तांकां सांगलें येया आनी जेवा तूं कोण म्हणून तांकां विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकय दैर पावलें ना तो समीस म्हणून ते जाणा जाल्ले तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीं घेवन ताणें तांकां दिलो तेच परी मासली तांकां दिली मेल्ल्यांतलो पुना जिवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो हे 3रे फावटी
देवाचे उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, भावा भयणीनो, भक्तिकानो, पास्काच्या काळार आमी आसाव जेजूच्या जिवंतपणाचो अनुभव सिसांनी केल्लो तो आमी ह्या दिसांनी आयकत आसाव. जिविताची स्वप्नां, जिविताची आशा दवरून आसलेले सीस, जेजूच्या मरणा वरवीं पळयल्लीं स्वप्नां पुरा पिड्ड्यार पीड जाल्लीं पळोवन ते निराशी जातात. गलिले सरोवरांत मासली पागून आसलेलो आनी आपलो दिसपडतो ग्रास सोडून आसलेलो पेद्रू आनी तेजो भाव आंद्रे जेजू तांकां आपयता आसतना ते जाळां सोडतात, दोणी सोडतात आनी जेजू फाटल्यान वतात. कित्याक जेजून म्हणलें एक उतर, ह्या फुडा हांव तुमकां मनशाचो पागी करतलो. पेद्रू बरें जाणा आसलो मासली धरच्याक आनी तो मासलेचो पागी खंडीत आसलो. तो आशेलो हांव आनी मनशांक धरतलो, मनशांक खंयच्या इस्पार धरतलो तें ताका कळीत नासलें आनी आपयतलो म्हाका शिकयतलो, आपयतलो म्हाका शिकयतलो म्हणली एक पातयणी ताका आसली. देखून आंद्रे आनी पेद्रू जाळां आनी दोणी सोडनो गलिल्या सरोवराक आदिवस मागून ते गेले जेजू फाटल्यान. तशेंच जेबेदेवाचे पूत जुवांव आनी जाकोब बापाय सांगता जाळां समा करनासले तेय मासली पागतले मोगोर जावन आसले पागी. आनी ह्या वेळार तांकां जेजू आपयता, येया ह्या फुडें हांव तुमकां मनशाचो पागी करतलो, येया. आनी ते व्हड आशेन, व्हडा बरवशान, व्हडा पातयणेन जेजूक बापायक थंयसर दोणीर सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. आपूण कांय मनशांचे पागी जातल्या आनी हांगासर इल चिल्ला ल्हान मासली कोण पयशे करच्या की 10 वांट्यान आमी चड करतल्या म्हणल्यार चिंतपान ते जेजू फाटल्यान गेले. 3 वर्सां जेजू सवय रावले. जेजूची महात कार्यां तांणी पळयलीं, विस्पितां पळयलीं, अजापां पळयलीं, हसर्यां पळयलीं, कुसून गेल्ल्या लाजाराक जिवंत केल्लें पळयलें, थाबर पर्वता रुपांतर जावन तूं वैभव ताणें पळयलो. हें सगळें पळोवन ताणें चिंतलें कितें, जेजू एक राय जातलो, जेजू एक चक्रवर्ती जातलो. देखून ते संतोषपुरीत आसले आनी जेजू सवय फाटल्यान आसले. म्हणजे मगाचे भाव भयणीनो, जेजू कितें घडलें, जेजूक मरण मेळ्ळें. कसलें मरण, नालिसायेचें मरण, कसलें मरण, भिरांकूळ कश्टाचें मरण, वळवळ्याचें मरण. आनी हें मरण, एक कुर्साचें मरण जेजूक मेळ्ळें पळोवन हे सगळे शेरमेले, भियेले, आकांतले, खावजेले. आपूण कितें आनी मुखार करचें म्हूण तांकां कळीत नासलें. तांचो बरवसो निराशी जालो, तांची स्वप्नां तीं पडोवन चिप्पूट चूर जालीं. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत तशें घडटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. 15 लाख 20 लाख दिवन गी इस्रायल वचोंक, UK वचोंक, कॅनडा वचोंक, USA वचोंक आनी खंय ऑस्ट्रेलिया आनी खंय आयर्लंड इत्यादी जाग्यांनी वचोन बरें काम करी जाय, बरें पयशे करी जाय, आपणा जाय म्हणून कोणाचे रीण काण येवन आनी कितें करना, पयशे वट्ट करना, दिवना, एजंटाक दिवना. आनी ताचे सवय 22 त्या गांवाक वयता आसतना तुका आशिल्लें काम, बसयल्लें काम, तुवें चिंतल्लें काम थंय नातिल्ल्या वेळार, तूं त्या संदिग्ध परिस्थितींत व्हडल्या वेळार तूं कितें करताय, काम करूंक मोन येना, गांवा वचूंक जायना, इतलें रीण आसा, आपूण कितें करतलो, कशें रावतलो, कशें जियेतलो म्हणलें ती दूख बरवशान आयलोलो हांव, बरवशान आयलेली हांव, म्हजो बरवसो निराशी जालो. थोडीं रडतात, रुदान करतात आनी एडजस्ट करून जाल्लें जाता. गांवाक गेल्यार पयशे भरचे कोणें रीण इतलें आसा, नालिसाई, मात्रणी, टेन्शन इत्यादी म्हणून मेळ्ळेलें काम करून थंयच दीस लोटतात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो संतोशान न्ही. तशेंच कांय थोडे जाल्लें जाता, असलें काम करूंक जायना, असलें कश्ट सोसूंक जायना, रीण या धन म्हज्या बापायचो जागो आसा, कांय तोट आसा, कांय लेगाद्या आसात, गळोवन हांव रावतलो, गांवांत कांय म्हणी करतलो म्हणून थोडे
ते रावण असताना फाटी येतात तसली परिगत, निराशेची परिगत, बरवसो सांडलेल्यांची परिगत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आणि असलीच परिगत आज पेद्रोक आयली. पेद्रोको तो म्हणालो सगळे पळयली स्वप्नां चिप्पूट चूर जाली आनी मुखार हांगा रावना, हांव फाटी येता म्हज्या मायंग गांवाक त्या गलिल्या सरोवराक फाटी येता. हांव मासली पागूंक वेता, तुमी येता जाल्यार येया, ना जाल्यार बसा म्हणालो. तो भायर सरलो, गेलो. पळया सुकून गेली झाडां, परत ताणें उदकान बुडयली, सम केली. दोणीचेर थडीचेर वोंड दवरली, सुकून गेली. दोण परतून उदकाक देंवयली. तांची तांडेलां तांणी खाण गेली. भायर सरलो, गेलो गलिल्या सरोवराक मासली पागच्याक. आनी येता आसतना उरले, म्हणाले आमी तुजे सांगात येता. अशें तिबेरिया वा गलिल्या सरोवराक ते गेले. संजेच्या वक्ता गेले, संजे च्या पिवन म्हणून गेले. सगळे रात तांणी मासली प्रयत्न केले. एकच एक मासलेची कुरू मेळोवना. एकच एक मासलेची कुरू. नाथानायल आसलो, जेबेदेवाचे पूत आसले, पेद्रू आसलो, ताचो भाव आंद्रे आसलो, सगळे आसले, पूण एकच एक मासली मेळोवना. पळया निराशा वयर निराशा, बरवसो सांडलेल्या वयर बरवसो सांडसो, निराशा. पेद्रू चिंतून गेल्लो मनशाचे पागी जातलो, मनशाचे पागी जावंक ना. फाटी आयलो गलिल्या सरोवराक, मासलेचो पागी जाता म्हूण चिंतले, मासली मेळोवना. मासलेचो पागी जावना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मासलेचो पागी जावना. निराशीपणान तो फाटी येतालो. निराशीपणान ते सगळे थडीक फाटी येताले. एकच एक मासलीची कुरुना झाडां उडयली पुरा व्यर्थ. फाटीं खाली झाडां आनी ते येता आसतना थडीर एक तरणाटो मोगरा बरी दिसना. तो एका सुताऱ्या बरी दिसता, मोगरा बरी दिसना. आनी ह्या वेळार तो तरणाटो तांचे लागीं सरता. काही म्हणी मासली पडल्या गी, काही म्हणी मासली पडल्या गी. हांव आनी या तूं त्या जाग्यार आसले कितें म्हणटा हांव, तुजे दोळे फुटल्यात गी, दिसना गी तुका, मासली पडल्या गी, फुटल्यात गी म्हणटा हांवें. पूण पेद्रू शांत जालो, खूल जालो आनी म्हणलो सगळी रात आमी प्रयत्न केले, एकच एक कुरू मेळोवंक ना. थोडे पटी पळया सलवल्ल्या मनशाक परत ती सलवणी आमी दाखोवन दिता न्ही गे. सलवल्ल्या मनशाक परत आमी सलवणी दाखोवन दितना त्या मनशाक थोडे पटी इरार जाता, करंदाय जाता, किरिकिरी जाता, तो राग येता ताका. थोडे पटी काजर जावन 7-8 वर्सां जालीं, भुरगें जावना. काजर जावन कितलीं वर्सां जालीं? 8 वर्सां. भुरगीं जावना गे, कित्याक आमकां कोणा सांगचें? भुरगीं जावना गे, परत वत्ता आसा, दुसऱ्या मुखार गळीत आसा, परत ती सारचें, भुरगीं जावना गे. टॉर्चर तेंचें. आयकल्ल्या मनशाक कितलें दूख भोगता तें तांकां पडोवन वचोंक ना. तांच्या जिबेची कोरोज रापाक काण सोडली. उरली मेल्यार मरोवन दीत, दूख भोगल्यार भोगोवन दीत, टेन्शनाक गेल्यार वचोन दीत, डिप्रेशनाक गेल्यार वचोन दीत, म्हाका पडोवन वचना. म्हज्या जिबेची कोरोज हांव काडटलो अशें चिंताप बिलकूल सारकें न्ही. सलवल्ल्या मनशा परत ती सलवणी मुखार दोन गुड्डावचें न्ही. अस्कत जाल्या मनशां परत आमी अस्कत करचें न्ही. पूण ह्या पेद्रोक तो जेजू म्हूण कळीत नातलें. पूण जेजूक ताणें कांयच फाटी उलोवंक ना. तो त्या तरणाट्याक सुस्तीकायेन जाप दिली आनी म्हळें कांयच मेळोवंक ना. आतां परत तो तरणाटो म्हणटा, तुजें झाड दोणीच्या उजवे बगलेक उडय. हांव म्हणी तें आसलो जाल्यार 2 तांडेल आसा पळय, तातूंत कानाच्या मांड्या घालतो. सगळी रात मासली धरचे प्रयत्न केला, एकच एक कुरू मेळोवना. आनी तूं म्हणटाय तुजें झाड दोणीच्या उजवे बगले उडय. तूं उडयतय उडयते. तूं मासले व्हरूंक आयलें मू, दुदाक आयल्या मुसेसो यार घाल्या तुका, मासली ना मोरयातीन चल म्हणटा आसलो पेद्रून तशें म्हणूंक ना. पळया म्हज्या मोगाच्या बोडीनो पेद्रूचें कलतेपण आनी एक भावार्थ.
ताका आमीक पडलो कोणूच ना पोरण्या सोल्ल्यांत अब्राहम म्हणी येत दुसऱ्यांत नव्या सोल्ल्यांत पिद्रू म्हणी येत म्हणजे मोगाच्या भावबडीनो वर्तो तसो भावार्थ वर्त ताचें कलतेपण ह्या परकी तरणाट्याचें उतर आयकून तो जाळ उडयता उड्या आनी एक सांगलां उड्या बरवसो म्हज्या मोगाच्या भावबडीनो हो बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणल्यार इच साक्ष आनी जाळ उडयलें इतली मासली पडली म्हज्या मोगाच्या भावबडीनो झाड ओडूंकूच जालें ना पळया नातिल्ल्या सुवातेर इतली मासली पडली की देवाचें उतर जुवां जेवण जाल्यार आमी आयकत हांव तो नातिल्ले कडेन आरयतलो न्ही हां पळय ओंपिनातले कडेन लुंतलो नातिल्ले कडेन आरयतलो पळया नातिल्ले कडेन इतली मासली पडली आनी मासली पडटना तांकां कळ्ळें कोणी म्हणाले ओ जेजू तूं जायचे गी म्हणून जेजूस पळया म्हज्या मोगाच्या भावबडीनो जेजू म्हूण आयकतच पेद्रोन पळया लंगोटीर आसलो तो रबाके उस्तोर नेसोन ठपक धांवन येयलो जेजू लागीं आनी त्या वेळार जेजू कितें करता इंगळ्याचो उजो पेटोवन तसा आनी म्हणालो पेद्रू त्यान बऱ्यो 4 मासल्यो हाड आनी वचून मासली हाडून येता जाळ व्हरून हाडून 153 मासली आसल्यो 4 बऱ्यो मासल्यो बसता जेजू आनी म्हणटा येया जेवा पळया जेजून जेवण तयार केलें हांगा पास्काच्या परबेच्या समयार निमाणें ब्रेस्तारा जेजून खुद्द जेवण तयार केल्लें परत जिवंत जाल्या उपरांत मासलेचें जेवण जेजून तयार केलें आनी म्हळें येया जेवा आनी ताणें मासली दिली उंडो दिलो 5000 आनी 4000 लोकांक 5 उड्या आनी 2 मासल्यान सगळ्या लोकांक वांटना पळयलें दृश्य तांणी थंय पळयलें आनी तो तांणी जेजूची वळख धरली पूण वळख धरली मात्र जेजू मायाक जालो म्हणजे मोगाच्या भावबडीनो पळया जेजू थोवळ बरवसो सांडलेल्या शिसांक बरवसो दिवचे प्रयत्न करता पयल्यान तो मेळ्ळो मरी मगदेलाक मळ्यांत दुसरो फावटी मेळ्ळो एम्मासाच्या वाटेर शिसांक तिसरे फावटी मेळ्ळो थंयसर जेरुजलेमाच्या वयल्या माळया सालांत भितर रावले वेळार थंयसर तोमास नातलो परत एक फावटी मेळ्ळो तोमास आसले वेळार आतां परत मेळटा गलिलिया वा तिबेरिया सरोवरान आनी तांचो बरवसो गट करता म्हज्या मोगाच्या भावबडीनो पळया आज आमी पिद्रू तावन एकलीस शिकोवंक जाय सलवणी आमच्या जिवितांत येता रडणे रुदार आमच्या जिवितांत येता बरवसो आमी सणटा पूण आमी निराशी जावचो नजो सलवणी वयर सलवणी मनशाचो पागी जावं ना मासलेचो पागी जावं ना पूण बरवसो सणूं ना एका मनशाच्या उतराचेर पाथ्योवन ताणें जाळ उडयलें इतेस्त मासली मेळ्ळी आमच्या जिवितांत कश्ट अनवरां कंत बेजारां येता म्हूण निराशी जावचें न्ही खंगल जावचें न्ही डेस्परेट जावचें न्ही आमचें स्थिमीत होगडावचें न्ही तैरान फुड रावच जाय देखून जेजू म्हणटा तुमच्यो तकल्यो उखलून धरा कळनासतना मागा आनी तुमी चेतल्यात हांव तुमचे सवय आसा संवसाराचे अंत पर्यंत असलो बरवसो आमचो सुमी वो आमकां निराशी करिना हे सुमेती बरवसो दवरन आमचे मेटां काडचे प्रयत्न करया नांगरा हात दोन पाटी पडयता तो सर्गींच्या राजा योग्य न्ही बगार सोम्या पळोवन फुडें सरता तो सर्गींच्या राजा योग्य असलें जिवीच्यो बरवशाची मनशां बरवशाची यात्रिका जावं सोमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हूण मागया आमेन. उबे रावया आमची पावर्ताची उसार आमी करया सतमंता देवाक सर्वपृथ्वीतल्या पापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक जो पवित्रत्मे वरवीं गर्भेत सांबाळलो आमकां मुरेकान जल्मलो पोंच प्रतकात ताणें कसले ताका कसाळ चडलो तो मिलान ताका पेरलो तो मिल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मिल्यान परतून जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्वपृथ्वीतल्या देवाच्या उजवाडार बसला सलमंता पवित्रत्म्या कॅथोलिक पवित्रसभे भक्तांचो एकता पातकांचे भक्षणे कुडीचे जिवंतपण ससांचे जिवीत आमेन. बरवसो आमकां निराश करिना म्हणल्यार तीर पावार्थान आमची सर मागणी सुम्याच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांकां पवित्र सभा सोलून व्हरूंक दिल्ली जबाबदारी सदांच उर्बेन करूंक कृपेन बोर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सर्व लोकांच्या बरेपणा खातीर सतानितीन वावरूंक आनी बरी समाज बांदून हाडूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. विमी समस्यांक वळख जावन निराशेचे जिवीत जियोन आसच्या सर तुज्या भुरग्यांक पवित्र येवकरिस्ता मरिफात नवो बरवो सुजोडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे फिरकजींतल्या सर्व पिडेस्तांक उतरप्रायांक पावलेल्यांक नवो बरवो सुचू दी. पिडेस्तांक बरी भलायकी उतरप्रायांच्यांक कसाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांत वावर करून आनी शिकाप जोडून आसच्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या बेसावांनी बोर. तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दिवन सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जालेल्या आमी सर्वांनी तुज्या पुताच्या जिवंतपणाक साक्ष जावचें जिवीत जियोव कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज आमी फातिमा वाड्याकारां आमच्या वाड्याचें फेस्त आचरण करतना तुज्या पुता जेजूची दराळ आशिर्वादां आमच्या हर एका कुटुंबाचेर आमच्या कृशीचेर वावराचेर पडोवन दी. ह्या मुखांतर आमचें जिवीत भलायकेचें संतोशाचें आनी समृद्धेचें जावं दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बरं आमच्या खासगी गरजा खातीर आमी मागया. जे कोणाक आमी मागता बसयलां तांचो उडास काडन एक घडी बरं तांचे खातीर मागया. सर्गींच्या मोगाळा बापा बरवसो आमकां निराश करिना म्हणल्या तीर पावार्थान आमी भेटयली सर मागणी तूं मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. सरशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता हे सांग तुजे मागता. विधी सरशी बापा येता अर्पण आमचे स्वीकार तूं कर म्हूण परता हे सांग तुजे मागता. सर्वेस पर तूं आमचो रसनार रसवेसो भेटयता उडो गोवांचो उरतांच्या वावराचो जेजूच्या पवित्र कुडींत बदलून ही जिवितांत जागो. बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तूं कर म्हूण परता हे सांग तुजे मागता. Serves por tu amso resnarus respeso Vete tau anda kauso Kurtam ta kesaso Jesucha pavitratan
मुखाची तिसशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परता बेसांव तुझे मागता तिसशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर परता बेसांव तुझे मागता बापा हो फूल वावरासो खूत आमच्या मोगासो काळत्या काळजान मोठ्या मोगान तुका आज भेटोसो हे बापा हो फूल वावरासो खूत आमच्या काळत्या काळजान मोठ्या मोगान तुका आज भेटोसो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटून दिता सेवेच्या स्वीता भरपूर माता बापा आमकां वाटय देवी तुझे बेसांव कुर्तेन आमकां नेटय पाळच्याक तुझे मिसांव बापा आमकां वाटय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अनेक पैजबेच्या आदावाक सरस फर्मानून घे कनवळ्या बापा कालत्या दुलोप शेळयेक तुज्या भोव मोगाळ पुताक निश्ठुरायेन आमी कुर्सार मारलो पूण ताच्या मोगान आपणाक मारूंक दिलो आनी देखून तुवें ताका महिमेन पुनर्जिवंत केलोय मरा पर्यंत आनी दाखयिल्ल्या मोगाचो यत्न आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी ताचे बराबर आमकांय मोगाची जिवी बली कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराते उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर काळयांनी आमी तुका वाकानूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकानी आमी orत्या दाबाच्यान आमी करची कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एक कादा बली जावन मारलो आनीक तो मरना पूण ससनाक जिवो आसा देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींची सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र
सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताता जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्यांत धाडून हे धनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेसू क्रिस्ताची कूट आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरे जेवण जाताच ताणें खास घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगोट उपरगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारता तुझे पुनर्जीवन पर आम्ही पर करता तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुना जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका तीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सरस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी आमच्या गोवळी बापा पिटर पाऊल आनी सगळ्या येजके वर्गा बरोबर तिका प्रतिमेगान वाडाय. पुनर्जन्मपणा भरोसून दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळी मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर मरे देवाच्या माये सांगाती भगवन धरून सर काळी तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सशनांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगतान तुजे महिमे गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे रास आमकां येव तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमच्या निवार आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेसू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकातांतले वाटय. कित्यार की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या तुमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काळ तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती. शिळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. मगळ बाबडीनो पवित्र कुमगार सवेळ कुमगार फकत आमी जिबेर मातर सेवसो. आशेवनासा काळीज मोजे लालेवनासा ये जेजू सिमच्या तुका ये वेगी भुक्ता येण्यान तुझ्या काळीज मोजे आशेवनासा काळीज मोजे लालेवनासा ये जेजू सेमच्या तुका ये वेगी भुक्तांबो येण्यान तुझ्या
गोळी हांव तुझी शिडी हर एकडी राताय तानबुके वेळी बोगसून पाका मेळी सरव देऊन पोसताय काळच्या अंतरारी दिवो जाऊन येताय संसारी पळणारी गर्वजो म्हजो जाता ये बेगीन मोग तुजो करता काळीज मोचे आशेवन आसा काळीज मोचे लालेवन आसा येचेसो सेवच्याक तुका ये बेगी भुगता बय येड्यान तुज्या कूट तुझी सेवून मोग तुजो भोगून काळीज गायता गाया सर्गीच्या काळात दैवीक तुझ्या देण्यात जीवन जाला पावा उंडो जाऊन येता अज्ञान पेडार करता सगळंच म्हाका दिता भूक म्हजी तूं थांबयता बावडूंक कसो हांव तुजो उपकार काळीज म्हजे आशेवन आसा काळीज म्हजे लारेवन आसा येसू सेवच्याक तुका ये बेगी भुगता येण्यात तुज्या सोम्या गीता उपकार हांव बावुरता स्तुती तुजी गाता आतां आनी सदां स्तुती तुजी गाता आतां आनी सदां तुका हांव नावाडटा हर गांव सोम्या गीता उपकार हांव बावुरता मासारतान तुज्या दादोस म्हाका केला देवी कृपे तुज्या अमर जिवीत दिला गांव सोम्या गीता उपकार हांव बावुरता स्तुती तुजी गाता आतां आनी सदां स्तुती तुजी गाता आतां आनी सदां तुका हांव नावाडटा हर
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा पेद्रक बगसून जेजून ताचे लागीं फकात मोगाची गवाय मागली आनी मोगान आपल्या मेंढरा शेळयांची जतन घेवंक फरमायलें. आमची पातकां दयाळ काळजान बगसून आमी ह्या जेवणाक आमकां आपोवन मोगाची गवाय दिवंक जेजू आमकां आज्ञा करता. कुशीन आमी सभे मजर ही गवाय दिवच्याक आयच्या दिसा आनी ह्या सतोळ्यांत आमच्या घरांत आनी वाड्यांत आनी जंय जंय पेल्याक आमची गरज आसा थंय कालतेकायेन दुसऱ्यांची साखरी करूंक आनी उदार मनां तांच्या गरजां पावोवंक आमी निचेव करता. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान आमी तें पाळीसो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दयाकन बसया. आदल्या इतराची कणीक 9,860 आनी 6 शुक्राराचे कणे 3,060 आनी 4 तुमचे उदार मना तुमकां देव बरी करूं. आयची देवस्तुती सोलून वेल्ल्या फातिमा वाड्याकारांक अभिनंदन आनी देव बरी करूं. येवच्या शनिवारा संजेच्या मिसाची देवस्तुती मिलार माय वडो. आयताराच्या सकाळीच्या मिसाची देवस्तुती आयोगान सोलून वरची. दुसरे मीस पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक आनी वडिलांक. आता मिसा उपरांत एसपीचे संदे डोर कलेक्शनां रावतात तांकां तुमी सहकार दिया. तुमी दिल्ल्या कुमके वरवीं तांच्या पसक्या कुटुंबाची जतन करूं तांकां साध्य जाता. उदार मनाक कुमो करूंक तुमकां विनंती करता. आता मिसा उपरांत आयसीएम संद्याची जमत आसा. संद्यानी जमतीक हजर आसचें. आज फातिमा वाड्याकारां तांच्या वाड्याचें फेस्त आचरण करतात तांकां समेस्तांक गुरकारांक प्रतिनिधींक वाड्याकारांक समेस्तांक वाड्या फेस्ताचे शुभाश्री पटयता. बागी संतोष बरीत फेस्त मागता. विश यू वेरी हॅपी पीस टू यू ऑल. फातिमा सायबीन तुमकां आपल्या पुता मारिफात बेसांवांनी बरोवन दी. तुमच्या क्रिसीचेर वावराचेर बेळ्याचेर सगळ्याचेर समृद्धी संतोष लाभून दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. वाड्यांत फेस्ताचें कार्य 2:12 वरार किशोर फर्नांडीसाच्या घरा आसा केलां. वाड्याकारांनी आनी आमंत्रीत सयऱ्यांनी वेळार हजर आसूंक विनंती आसा. वाड्यांचो मोदी संजे 4 वरार कोसेस वाड्यांत जानेट मिरांदाच्या घरा. मुंतिमाय वाड्यांत जॉस्लिन डिसोजच्या घरा जमती आसात. येवच्या इतरा संजे 4 वरार रुजाई वाड्यांत वलेरियन मिरांदाच्या घरा जमती आसात. वाड्याकारांनी सुखनासतना चडी संख्या जमतीक हजर आसचें. आजाल तारीख फुलां दिल्यांत डेनियल आनी हिल्डा कोरेया रुजाई वडो तांकां काळजांत देव बरें करूं. तशेंच वारन रुहन डिमिल्ला अबुधाबी तांकांय काळजांत देव बरें करूं. येवच्या इतरा आमच्या फिरगजेंतलीं 13 जाणां भुरगीं पयलो कुमगार घेतात. त्या दिसा मीस सकाळी 10 वरार आसतलें कुमगाराच्या भुरग्यांक तशेंच वडिलांक तरबेती येवच्या ब्रेस्तारा सकाळी 8:30 वरार आसतलें. उडासतोरा हांवें तुमकां 9 वरां म्हणलें पूण 8:30 वरार आसतलें कित्याक 10:30 वरांक आनी एक मिसाचें बलिदान आसा. देखून वेळार अभ्यासाक तुमी येवचें. त्या दिसा भुरग्यांक तशेंच वडिलांक कुमसारां आसतलीं. वो कुमसाराचो सक्रामेंत घेवच्याक तयार जावचें. येवच्या शुक्रारा सकाळी 6:30 वरार बाळू जेजूच्या मनाक मीस नोवेन आनी पवित्रलाची मागणी आसा. सवाय 10 वरार दैवीक कुडसो तेर्स. 10:30 वरार सक्रामेंताच्या रादान. 11:30 वरार नोवेन आनी उपरांत 11:30 वरार मिसाचें बलिदान. उपरांत नोवेन. तेजे उपरांत भक्तिकांक पवित्रलाची मागणी. उपरांत जेवण. देवस्तुती आनी जेवणाची मांडावळ घालूंक पंपई माय वाड्याकारांक. आदल्या शुक्रारा बंद आसलें देखून लोक कोण आसलो पूण येवच्या शुक्रारा चडी संख्यान येवंक तुमकां उलो दिता. येवच्या शुक्रारा आमी कामां नासलेल्यां पासत विजा नासलेल्यां पासत आनी बिजनेस कश्टांचें आसून चलयतल्यां पासत तशेंच काम केल्ल्यांक सांबाळ मेळोना तांचे पासत आमी विविध रितीच्या अडचणीक वळख जाल्ल्यां पासत आमी विशेश करून येवच्या शुक्रारा मागता. देखून तुमी व्हडा संख्येन ह्या नोवेनाक येवन आनी कामां सोम्याची उदंड दयेन कामां आपणावंक जाय पुर्ती देणी ह्या संदर्भार मागोवंक तुमचे लागीं विनंती करता. भुरगीं घरा आसात भुरग्यांक नोवेनाक धाडात. तुमी येया आनी व्हडा संख्येन येवन सोम्या लागीं आमची मागणी उबारया आनी सोमी आमकां अभ्यासांवांनी भरतलो म्हणलो बरवसो आमचो आनी आमचो बरवसो आमकां निराशी करिना. ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेर आयतारा आमी आमच्या फिरगजेचो दीस आचरण करता.
त्या बाबतीत मांडावळ करच्याक गुरकारांची जमत येवच्या बुधवारा संजेर 6 वरार आसा केल्या वाड्याच्या सर्व गुरकारांनी तशेंच उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोगाचो संयोजक ल्हान क्रिस्तांव समुदायाची संचालकी हजर आसूंक विनंती. नव्यान चुनायट जाल्ले कॅथोलीक सभेचे हुद्देदार एपरी आसात. अध्यक्ष मेबुल लोबो, कार्यदर्शी सुनीता नजरेत, खजनदार आयवान रॉड्रिगस. वारड्या मट्टार अध्यक्ष ऑल्विन रॉड्रिगस, वारडो खजनदार मेबुल लोबो. तांकां काळजांतावन दिनवास पडयता आनी अभिनंदन पडयता आनी उल्हास पडयता. तशेंच थळी बेटाय कोणी आसा वेलंकनी वाड्याच्या गुरकाराची अवधी 10 वर्सांची संपल्ली आसता. त्या वाड्याक संतोष रॉड्रिगस नवो गुरकार जावन वेंचून आयला. ताकाय समेस्तांच्या तर्फेन अभिनंदन पडयता. देव बरें करूं म्हणटा. 10 वर्सां सेवा दिल्ल्या आलेन बायकी काळजांतावन देव बरें करूं. उदो हस्तांतर जावना उपरांत सांगता दैत गी ते मातसो दोन गुरकार. मे म्हयनो याजक धर्मिकांचो वर्गवणेचो म्हयनो जाल्ल्यान आमच्या इस्कॉलांत शिकोवची सिस्टर एनसिटा चॅरिटी कोवेंताची तिका होसनगरा शिवमोग्गा वर्ग जाला. तशेंच सिस्टर स्मिता मोंतेरो कपितानियो मंगळूर तावन ती हांगासर तिच्या जाग्याक येतली. सिस्टर सुनीता गुडशपड कोवेंताची वडीलना बेंगलोराक वर्ग जावचेर आसा. तिच्या जाग्यार सिस्टर लुडविना क्रेदो सुपिरियर कोऑर्डिनेटर जावन हांगासर आसतली. फादर गब्रियल सुपिरियर नित्यादर निवास ताका गोवाक वर्ग जाला. तांणी आमच्या फिरगजीन दिल्ल्या वर्त्या सेवेक आभार मानता. देव बरें करूं म्हणटा आनी सर फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन आमची मागणी तांकां आमी बसयता. तांणी दिल्ल्या सेवेक देव बरें करूं. शुक्राराच्या दिसा स्टेट बोर्ड SSLC रिजल्ट आयला. आमच्या इस्कॉलाक 98% रिजल्ट फावो जाला. 101 भुरगीं परिक्षेक बसुल्लीं तातूंत 98 भुरगीं पास जाल्यांत. डिस्टिंक्शन 36 36 भुरगीं, फर्स्ट क्लास 57 57 भुरगीं, सेकंड क्लास 16 जाणां आनी थर्ड क्लास एकले. अशें आसून नियोला लोबो 625 मार्क्सांत 625 622 मार्क्स काण घेवन. तशेंच पवन आरबट 625 622 काण घेवन सगळ्या राज्यांत 4थें रँक दोगांनी आमच्या इस्कॉलाक आपणायला. एक वर्ती संतोशाची गजल 2 रँकां एकाच इस्कॉलाक 4थें फावो जाल्यांत. ह्या संदर्भार सर्व भुरग्यांक आनी तांकां तरबेत केल्ल्या सर्व शिक्षकांक HM सिल्विया डेसा तिच्या मुखेलपणाखाल वावरलेल्या सर्व शिक्षकांक स्टाफांक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. तांकां जोर ताळयो पेटोवन आमी अभिनंदन पटोवया. हे फावटी बॅच व्हडलें आसलें. 101 भुरगीं म्हळ्यार मस्त कश्ट देखून इतलें रिजल्ट हाडलेलेंत देवाची महिमा म्हणी येत. कित्याक मस्त भुरगीं थोडीं डल्ल आसलीं आनी कश्टांची आसली परिस्थिती. 101 भुरगीं पुरू 56 भुरगीं आसलीं. हे फावटी 101 भुरगीं म्हणटाना तितल्या भुरग्यांक इतलें रिजल्ट हाडूंक भोव कश्ट. देखून ह्या संदर्भार सर टिचरांक अभिनंदन पडयता. देव बरें करूं म्हणटा. आदल्या बुधवारा जाल्लें वर्देचें कार्य भोव बरें जालें. त्या रितीची मिनत काडना सर्व रितींनी आदार दिल्ल्या सर फिरगसकरांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. फादर मविनाच्या कुटुंबादारांचो फादर मविनाचो तशेंच तांकां सांगात दिल्ल्या समेस्तांचो काळजांतावन उपकार बावडटा. गोळी बापान भोव बुरबायची शबासकी उसारल्या. कांयच कन्फ्युजन नासतना सगळें भोव बऱ्या रितीन परफेक्ट रितीन जालां. विगार जनरल बापानी वरी एक मॅसेज गेल्या सगळें बरें जालां. ही सगळी मांडवळ करूंक आदार दिल्ल्या समेस्तांचो काळजांतावन हांव उपकार बावडटां. देव बरें करूं म्हणटा. बापू मरविनान आज पयलें मीस भेटयलां न्ही. पयलें मीस भेटयतना मस्त बें आसता. कोणाचें बें? सोम्याचें बें न्ही, तुमचें बें लोकांचें. खंय म्हाकाय आसलें. मागीर मागीर सोय जाता. पयलें मीस मदर तेरेसा म्हणचें आसा. हें म्हजें पयलें मीस, हें म्हजें निमाणें मीस. देखून आमी भेटयतना तशें भेटोवंक आसा. आज बाप मोरबिनान बियेनासतना बरें करून धैर्यान मीस भेटयलां. कित्याक हांव सांगात आसलो न्ही. देखून म्हजेर म्हणटालो सांगात आसात न्ही हीर उरला रावता म्हूण. आसा भिये नाका म्हणून. पडोडची ह्यान उरलें म्हणें. तशें बरें करून मीस भेटयलां बद्रापान.
पदऱ्यापा काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां सुरवात मात्र ह्या दिसांनी पदऱ्यापा स्वताच उमोंकाण घेतात, पुटलून जातात, विश करतात न्ही की. परवा 20 तारखेक पदऱ्या पुत्तूर पिरगेचे वयता सहाय्यक विकार जावन कळ्ळें. थंय बॅटींग सुरू जाता, निजायकी बॅटींग. आनी तशें म्हणटा आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या जगान जिवीत इतलें लाभ न्ही. कश्टांचें जिवीत आसा, एकसूरपणाचें जिवीत, आनी ह्या आधुनीक काळार तितलें सुलाभ ना. देखून म्हणटा आसतना तांच्या पासून मागोवंक आसा आमी. ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेर पुत्तूर फिरगेचे सहाय्यक विकार जावन ते वयतले. थंय तांणी आराम करचें काम सबित्यान तें पोंता पळोवन दी. तांच्या कामांत तृप्ती, संतोश, दादोसकाय पळोवंक जावन दी. जें कितें ते करूंक आशेतात तें सगळें सोम्याच्या नांवान, सोम्याच्या महिमे खातीर करूंक देव तांकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या संदर्भार आमी मागता. फादर मोबीन, तुमकां मिस पेटयल्याक अभिनंदन. देव बरें करूं. फुडल्या मिसावाक सर बरें मागता. गॉड ब्लेस यू. आमचे हांगासर आसात बाप हेराल्ड तावरो, खोयर मास्टर न्ही, हांगा आसा हेराल्ड तावरो. गांवांत ते बेळवायचे आमच्या मोगान आमचे मदीं येवन एमिसाचें बलिदान पेटयलां. फादर तुमकां कांय काळजांत हांव देव बरें करूं. तांचे बसोत आमी मागया. ते अलाहाबाद देशी वावर करना आसात. अलाहाबाद देशी UPंत आसा ती, कळ्ळें मू. कस्तांचो गांव आनी कस्तांची मिसांव, तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. फादर आमी तुमचे खातीर मागता. भियेनाकात, तुमी धैर्यादीक जातात आनी वरती मिसांव करूं शकतल्यात. गॉड ब्लेस यू टू. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भक्तीन मिसान वांटेली जाल्यार तुमकां समेस्तांचो हांव उपकार भोगता. मरविनाच्या सैरी कुटुंबाची आसात, माम मामी पुरा दिसतात कांय थोडी. तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पळयता. देव बरें करूं म्हणटा. वो पुरब्यान संभ्रम चलयला. समेस्तां एका सुत्रान देव बरें करूं. उर्देच्या बाबतींत हांवें तुमकां विनंती केल्ली कांय इल्लीशी कुमक करा म्हूण. कांय थोड्यांनी कुमक केल्ली आसा, तांची नांवां वचून सांगता. मानाच्या वाती बाप मोबिनान तांकां वांडच्याक विनंती करता. हांगासर आसात वीत विलियम नोरोना वेलंकनी वाडो 2000, मोंती डिसोजा कार्मेल वाडो 1500, सुनील वॉल्डर आनी कुटाम कार्मेल वाडो 6000, एराल्ड तावरो नित्या दरडो 1000, तेरेजा तावरो नित्या दरडो 85, जेसिंता डिमेलो वेलंकनी वाडो 25000, किशोर फर्नांडीस फातिमा 1000, संतो रोड्रिगस आनी कुटाम रुजाई 3000, एंटनी पिंटो आसमसांव 1000, इवा आनी एरिका मिनेजेस मुडबिद्री 2000, रॉनी ग्रेटा मस्करेनस मोंती 1000, पीटर रेगो रुजाई 1000, अरुण फर्नांडीस आसमसांव 1000, डोनाल्ड आनी अनिता पिरेरा रुजाई 5000, PK थॉमस आनी कुटाम मिलार 25000, विनोद देसा नित्यादर 2000, एमेजेस पिंटो फातिमा 1000, रिचर्ड मस्करेनस नित्यादर 1000, इग्नेशियस मार्गरेट मस्करेनस मोंती 5000, मेटिल्डा डिसोजा लुड्सू 1000, अलिस प्रीमा रोड्रिगस लुड्सू 85, राजा आयशल डिसोजा कोसेस 1500, डेनियल कोरेना कुटाम रुजाई 4000, लिनेट रोड्रिगस असमसांव 2000, ग्लॅडिस डिसोजा रुजाई 5000, आयवन पिंटो नित्यादर 1500, फ्लाविया आयवन पिरेरा असमसांव 2000. तुमचो मनपूर्वक उपकार भोवता. सुम्याची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. उबे रावया. सर्वस्व तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची तकली आमी बगोवया. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां सोडवून दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां देव आनी तुमची काळजां संतोशान भरो. जेसून सोडले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमार जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. भावार्था वरवीं जेसू बराबर पवित्र स्नानांत तुमी पुनर्जिवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेसू बराबर सरकार ससनाच्या सुखांत तुमी पावो. आनी सरपत वेदा थेवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार.
वर्षाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका गर्वोशमच्या माय मोयण्याची दोलो प्राणी शेणा तुझ्या लागता माये माय मोयण्याची दोलो प्राणी शेणा तुझ्या लागता माये लाभाशे कर आमकां देणे आत्मोराचे पापाविणे भोतून आमी फळनाशे आमच्या सारके जीव जियेशे परतून आमी फळनाशे आमच्या सारके जीव जियेशे मोगाळ पुताक सोवे अवकार मोरी आशीर्वादी आमकां नमान बाळोक जेजू आशीर्वादी रोजारी साहेबिने सगळी संगता बगेन गुरुसाचे कृपेन इरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन फातिमा वाड्याकारांक विनंती आसा मेटा लागीं जो म्हजो उंचाक एक तास